like, subscribe and get notified. In an interesting incident, reminiscent of our childhood, children from Kakumodi, Sheldom in Kurthorim, began jumping and playing in the park before it was officially inaugurated. The children began to play when the inauguration function was still on. The park was renovated through the Jilla Parishad funds by ZP member Siddharth Desai. आमदाराचे सुद्धा हे स्वप्न असले कारण खूपशी भुरगी या वाठाराची सराउंडिंग जे आसा ती सगळी जाणां हांगा येवन खेळपाची एक उमेद असता आणि आता पहिले तुम्ही जेन्ना इनॉग्रेशन जावच्या पयलीं भुरग्यांच्या हातीन इनॉग्रेशन ऑलरेडी जालें आसा. एक बरें दिसलें कारण म्हाका खबर आसलें आणि जास्तशी भुरग्यांक खबर आसलें की आयज इनॉग्रेशन म्हणून सगळे पेरेंट्स तेंच्या बरोबर येयले आणि तेंच्यांनी एन्जॉय केल्लें आसा मेन म्हणजे. आणि आमच्या सिद्धार्थ बाबान बबलू बाबान तेणें सांगलेलें आसा की भुरग्यां बरोबर पेरेंट्सांकूय एक एक्टिविटी हांगा केल्ली आसा तयार. सो तांकां सगळ्यांक 2 in 1 असो आमकां लाभ घेवपाक मेळटा कारण भुरग्यांकूच बसयले आनी आमी सायडीक रावले अशें जायना कारण दोनूय तेणी केल्ले आसा. ताका लागून खरें मना काळजांतल्यान म्हाका बरें दिसता आणि ह्या सोहळ्याक आमकां हांगा आपयले आणि तुमच्या ही एकवट ही पळोवन एक बरी दिसता. आणि एक म्हाका सांगपाक दिसता की जेन्ना असले प्रोजेक्ट आमी करता तेन्ना ते प्रोजेक्ट केलेच म्हणून जायना, ताका सांबाळपाचें काम सुद्धा आमच्या हातान आसपाक जाय. तेजे मेंटेनन्स असता. आज केले फाल्यां मोडले तशें जावपाक जायना कारण ते सगळे मेंटेनन्स करता जाल्यार आमचें कोऑपरेशन लोकांचे सराउंडिंग जे आसा तेंचे कोऑपरेशन जे कोण यूज करतात तेंचे कोऑपरेशन खूप गरजेचें आसता. चिल्ड्रन पार्क इनॉग्रेशन केल्लें 2005 3 वर्सां 2004-5 अशें इनॉग्रेशन केल्लें. तेन्ना साकून म्हाका दिसता आतां म्हणल्यार 20 वर्सां जातात पूण खंय तर रिनोवेशनाची तेची गरज आसली ह्या हेका आनी पयलींची जी इक्विपमेंट आसले ते सगळी पळोवन हें जाल्लें. ते एक आमचे फाटी जेन्ना आमचे बबलून जेन्ना इनॉग्रेशन पळय केल्लें आमच्या बायचें जिल्हा आमच्या पंचायतींतल्यान तेन्ना आमी आमदार आसले, हांव आसलो आनी सगळे लोकल लोक आसले तेन्नाय ती आमी बसून एकदां मागणी केली की हे चिल्ड्रन पार्काचें खंय तरी रिनोवेशन जावचें. आनी त्याच दिसाक हांवें सांगलें की आमदारांनी सांगलें की जिल्हा पंचायतींतल्यान तूं घेवपा मेळटा जाल्यार तें घे, बरें काम आसा. बबलूनय आमच्या सांगलें आनी आमी खंय तरी बसून एक बरो प्लॅन केलो. सगळ्यांच्या सहकार्यान आमी प्लॅन केलो आनी प्लॅन करता आसतना म्हाका दिसता हो एक बरो प्लॅन तुमच्या मुखार काम हें म्हाका दिसता आयज दवरला तुमच्या मुखार.